गीत के भैया G3 पेज नंबर 98। Menino Antonio Valls, Sabi Furtado, André Ignis Braz, Sebastián María Piedad Fernández, Hanchot Mia Pasot, Devagar Gandita, Vanusha Anuban Fernández, Dominic and Family Betuita, Jesucha Kalzacha Manak, Papache Aniputache Anipovitrat Miache Navin. Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकोट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू. हे मी सांग देवाक मानता तसले जाऊ आमच्या चुकीचो उडास करून आम्ही बापाला की बक्षणे आमकां मागूया. हांव पातकी सोर पुरीदार देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बडो अपराध हे पासून बागेवन सदांच आंकवार मुरेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती क्रात म्हणून प्रार्थून मागतां. आनी सोरपुदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावून. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया कोणवाळ्या बापा पातकान आमकां गुलामपणांत दमून दवरल्यांत देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्माक आमी ओतरेकून रावता. ह्या जल्मा उदेशी आमकां सुटका दी म्हूण आमी मागतां. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. जर्मियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सुरेसपूर अशें म्हणटा, पोले हांव दाविताक एक प्रमाणीक फांटो उपकोन करतलो. ते दीस लागीं पावल्यात. तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भोगदीपण सांबाळटलो. त्याच दिसांनी जुदाच्या थारोवण जातलें आनी इज्रायल विश्वासान जियेतलो.
आनी ये नवान तका उलो करतली। सुरसपूर आमचे प्रमाणीकपण पळयात, लोक आनीक केदनाच म्हणचो ना जे सुरसपुरान इज्रायलाचे पुता दुवांक इजिप्तांतली भायर काडलेली तोच जिवो देव। पूण अशें म्हणटली जे सुरसपुरान इज्रायलाच्या गरिबाच्या सुस्तीक जोय ताणें तिका शिंपडायलोली तें उथोर गांवांतली आनी सगळ्या देसांतली आपल्या खाशा देसांत परतून वतली तोच जिवो देव। अशें घडून येतले ते दीस लागीं पावल्यात। देवाचें उतर हें, देवाचे बर उपकार, देवाच्या उतराक आमचो जबाब। सर्वंडार येतलो तेदना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली। एकदां म्हणुया, सर्वंडार येतलो तेदना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली। देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी, तुजेच नांवान नीत करचो आदार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल। असो तो न्यायनितीन तुजे पोरशेची मोसुबी करतलो आनी तुजे धुळबोल्यांक आनी नीत करून दितलो। जबाब, सोरवंटार येतलो तेदना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली। उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नासलेल्या दुळबोळ्यांक तो पावतलो। दर्दिऱ्यांची आनी दुळबोळ्यांची तो दया करतलो। गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो। जबाब, सर्वंडार येतलो तेदना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली। सुरसपूर इज्रायलाचो देव, तर थोर जावं तो एक एकलोच करता विस्मिता। ताचे वैभवी नांव सदांकाल व्हड जावं, ताचे मोहिमेन बरोन आख्खो संवसार। जबाब, सुरुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली। उद्गार, सुर सर्वस्पराक जोय जोय, सर्वस्परा जोय जोय, सर्वस्परा सर्वस्परा जोय जोय, सर्वस्परा सर्वस्परा जोय जोय, सर्वस्परा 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 जोय जोय। इस्रायल गरिबांचो फुडारी तूं, सिनाय दोंगरार मोयसेसान तुवें सुमर्त दिल्ली, तुजो हात विस्तारून आमची सर्वण करूंक ये। सर्वस्परा जोय जोय, सर्वस्परा सर्वस्परा जोय जोय, सर्वस्परा सर्वस्परा जोय जोय, सर्वस्परा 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 जोय जोय। सर्वस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। मातया परमणें जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान महिमा तुका सोम्या। जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी, ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जावचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जालोली मेळ्ळी। तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली। ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो। दूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता,
मारेक तुझी पोतीन कशी तुझा संगता घेवंक भिवं नाका कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्व आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी सांबावला ती एका पुताक जल्म दितोली आनी ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलो कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतलो सोडयतलो सरस्प्रान प्रवाद्या उदेशी अशें म्हणलोलें पळयात एकाक वार चली गर्भे जातोली आनी ती एका पुताक जल्म दितोली आनी ताका इमानुएल म्हणगे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली हे उतर पळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडटलें न्हिदेंतलो उठोवन देवदूताच्या हुकमा प्रमाणे जेजू जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाताक घेतली जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान हे वाकणी तुका ख्रिस्त आयचे देवाचे उतर आमकां एकेपणी सांगता की जेजू तो जल्मांत आयल्लो मनशाच्या शक्तीन न्हय पूण देवाच्या शक्तीन वय मारियेचे कुसव्यान ताणें जल्म घेतलो खरो पूण पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बरोवन मारिया गर्भेस जाली खंयच्याय दादल्याच्या सहकारान न्हय पूण तरी आसतना देव जुजेक थंयसर मारियेचो पोती आनीक जेजूचो बापूय कसो ताका विचून काडटा आनी थंयसर ताका तो दवरता एके वाटेन आमी पळयल्यार दादल्याचो सहकार नासतना जेन्ना जेजू संवसारांत जल्मांत येता जाल्यार ताका बापायची कित्याक गरज पडली तर देवान एके भाशेन जुजेक थंयसर फोर्स करून जो जेन्ना ताका गोमलें जे चेडवा लागीं हांव लग्न जावपाचो आसा तें आदी फुडेंच गर्भेस जालां ताका सोडूंक दिवंक तो सोदतालो तर देवदूत सपनांत येवन देवान ताका शिडकायलो तूं कोत्ताय तें सारकें ना तिका तूं घे तुजी पोतीन कर त्या बाळखाक फाल्यां तूं इमानुएल अशें नांव दी म्हणून ताका सगळीं शिकोवण दिली तर कित्याक जुजेक थंयसर एक बापूय कसो कित्याक गरज पडली कित्याक जेजू देव आसलो आनी मनशा बगर ताच्यान वाडोवंक जातालें मग अशें भाव भयणीनो आमी जाणा जेजू देव तेच बरोबर तो मनीसूय बी आनी एक मनीस म्हणटच आमकां सगळ्यांक संवसारांत शेतना जाय ती आमचे सायकोलॉजिकल बिंग सायकी म्हणून आसता एके वाटेन कुडीचें जिवीत जाल्यार दुसरें सायकोलॉजिकल जिवीत आसता मँटल जिवीत आसता तकलेचें तातूंत आनी केरीत भाशेन हाचीय वाड जावपाक जाय मांय गुडेक जेजूचो परामर्श कोत्तोली आसली खंयचे ना खंयच्यान जेवणाचो बापूर पूण जेन्ना एक बापूय घरा बेंत आसता तेन्ना भुरग्यांची वाड सारकी जाता सायकोलॉजिकली ती सारकी फीट आसतात आनी जरी तर आमी वाडलोलो जेजूचेर नदर मारली जाल्यार आमी तातूंत जेजूच्या जिवितांत कसलेच डिफेक्ट कशे आमकां मेळनात तर कित्याक जेजू एका घराब्यान जल्मल्लो आवय बापूय थंयसर आसली पवित्र आत्मे शक्तीची शक्तीन जल्मल्लो खरो पूण थंयसर आवय बापूय दोगांय सांगाताक तो वाडला बापायचो ताका मोग मेळ्ळा नाजाल्यार बापायचो मोग नासलो जाल्यार जेजू कुडेक जेजूच्या जिवितांत जायते उणेपण आसपाचे जायते डिफेक्ट ताका आसपाचे पूण देवाने आदी फुडेंच तयारी करून ताका बापायचो जो मोग जाय आसलो वाडपाक एके भाशेन बरो मनीस जावन वाडपाक ताका लागून जुजेक थंयसर दवरला आनी जेजू वाडलो एक खरो मनीस कसो जेजू पूर्णपरी मनीस 100% ह्युमन बिंग ह्युमन पर्सन हे भाशेन तो ताची वाड जाता ताका लागून ताच्या जिवितांत कसलेच डिफेक्ट नासले आनी हें देवान आदी फुडें चिंतून जुजेक थंयसर विचून काडलो आनी ताका जेजूचो संवसारांतलो बापूय करून दवरलो त्या आयच्या दिसा आमी आयकलां ह्या आयच्या
वाचपाक म्हणटच म्हाका बाबडीन एके भाशेन देवान दाखयलें कितलें गरजेचें हें आमचें कुटूंब पळय तें आवय बापूय घराबेद आसूंक आपल्या भुरग्याक मोगान वाडूंक दोगांचो आवयचोय मोग तसोच बापायचोय मोग तितलोच गरजेचो हें जेचू आनी देव आमकां आयच्या वाचपांतल्यान तो दाखोवंक सोदता. तर आमी कितें भाशेन आमच्या घराब्या पासत मागुया तोडाटे घराबे आसात तांचेय पासूंक मागुया जोण एकल्यांनी आवय बापायनी आपआपली जबाबदारी ताणी ती ओळखून घेवन आपले घराबे मोगाचे आनीक एकवटाचे घराबे बांदून हाडपाक तांकां मिसाच्या बलिदानांत कृपा मागुया. गीत घेऊया C20 page 36. म्हज्या बाबडीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पुतीदार देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्रच्या देवा सुरवेस्पर मानून घेवन. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा तुका भेटयता हांव त्या बोले वरवीं आमीच तुका मानू मरणादीक सोयम घेवन आमच्या मरणादीकपणाचेर तुज्या पुतान जोयत व्हेले. तर ताचेच सासणीक जिवितान आमकां वांटो दी आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नावीन. आमीन. सर्वस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारूं घ्या. आमी ती सर्वस्पराय बाळगता. सर्वस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक पाव. सर्वस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सर्वतायेन जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां व्हरत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळ्ळो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पवित पावतूस ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक स्वतसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलोली ताका मेळूंक आमी सोगलीं. गितां गावून वाखाणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोल बरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वस्पूर तूं सोर्ग आनी संसार बोल्ला तुजे वैभव उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी पिया खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काळच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ते आपले आशिसांग दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कराराचे हे रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतले हे म्हज्या उगडासाक कुरात। भावार्थाचो गूठ पुरगोटुया। सोम्या जेजू आमी हो उदक खाता आनी हे खालसांतले पियेता, कितले पावटी तूं वैभवानी आसूं आमी तुजें मरण पुरगोट्टा। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्पराखे प्रतिमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फ्लिपनेरी आमच्या घुंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडूय। पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर, तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मोरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धरमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटोली, तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन। आमच्या सुरवंडाराची आज्ञान मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया। आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामकायूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं, आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तुजी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका। सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत संवसकाय आमकां दी। सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रो एकता। तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय। कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना। सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल। तुजे कशे परमणें तिका शांती दी, तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियात्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन। सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसून एकामेकाक मोगान शांती दिया। देवाचे शिळे संसाराचे पाप काठले आमची काकूत कर, देवाचे शिळे संसाराचे पाप काठले आमची काकूत कर, देवाचे शिळे संसाराचे पाप काठले आमकां शांती दी। ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती, हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी। सुम्या मती बेवतेरेंचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली।
Emmanuel munke amche moden deu yanawan taka ulo martolo prarthuya Bogala Bapa tujya gharant ektai jaun an tujya pavitra jaunant vato giun tujhi konwalay an ami chakung pavlyam amcha sadvonechi dhavajik parab lagi asa ti parab favate bhaktin samrumuk आमका तैयार कर मुण आम्मी मागता जेजू क्रिस्ता तुझा पुता वरवी आमीन सरस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आणि सोहर पुदीदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमीन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आणि मोगान तुमका धाडटा देवाचे उपकार गीत घेऊया G8 पेज नंबर 100 Amcha sumya sodoyam ka patyam doya omrutam cha jivata ye sumya amcha deo turbe ki Ya bui tola paron diucha muncha kula nasa kodi duri naka ata wifi patokele sugi cedar Devandam ple Uthen kuru Putunte Yeye Vegituye Deo tur vegi Ya buitola Karondilcha Mushakura Nasakuti Dinaka Patka Kona Burasosa